कोरगाव पंचायत वाठारांतल्या स्वयंसहाय्यता पंगड सेल्फ हेल्प ग्रुप्स महिलांखातीर बनावटी दागिने आर्टिफिशियल ज्वेलरी आणि कागदी फुलां पेपर फ्लावर्स तयार करपाच्या प्रशिक्षण वर्गांचे उक्तावण पेडणेचे आमदार प्रवीण आर्लेकार हांच्या हस्ते झाले. महिलांक आर्थिक नदरेल्यान आत्मनिर्भर आणि स्वयंपूर्ण बनावपाच्या उद्देशानं हे प्रशिक्षण सुरू करपात आला. या सोहळ्यात आमदार आर्लेकार हांनी स्वयंसहाय्यता पंगडांका त्यांच्या रोजच्या कामाखातीर कपाटा, मेजा आणि खुर्च्यो फुकट भेट दिल्यो. तुमकां सगळ्यांक खबरूच आसतलें आमचे पेडणेचे आमचो BJP सरकारान आमकां एक बायलांक सक्षम जावच्या खातीर खुबशी हेल्प केल्ली आसा. आर्थीक मदत तशी स्किमी सुद्दां हेल्प स्किमी आमकां भरपूरश्यो दिल्ल्यो आसा. त्या निमित्तान हे आमचे चारूय विवो आमी एकठांय जावन आयज हांगासर जमलेले आसा. जो BJP सरकार आसा तो सदांच आमकां सपोर्ट आसा. जे BJP सरकार घडलेले ताणें भरपूर स्किमी बायलां खातीर हाडले. लाडली लक्ष्मी, ममता स्कीम, गृह आधार ह्यो आमच्यो बायलां खातीर बायलां सक्षम जावच्या खातीर. डॉक्टर प्रमोद सावंत बायलांक सक्षम जावच्या खातीर तुमचे स्किमी हाडले. हांव तुमकां थोडेच सांगता. विवोन सुद्दां आयज आमकां पळोवपाक गेल्यार कितकेशेच लाख आमकां लोन दिल्ले गेल्ले आसा. आतां विवोनसून जायना, आतां CLF कालची आमी जी CLF मिटींग घेतल्या मांद्र्या, आमचो CLF आसा कोरगांवचो, ताका आमी 45 lakhs लोन दिल्लेले आसा कालच्या म्हयन्यात. आनी आतां फुडें बी अशें एप्लिकेशनां येत आसा. कित्याक खंय तरी बायल आमची सक्षम जावच्या खातीर हे गव्हर्मेंट आमकां ह्यो बारीक बायल खंय तरी लाडके आमदार प्रवीण आंबेकर आमदार धन्यवाद म्हणटा की तांच्यांनी असो कार्यक्रम महिलां खातीर दवरलेलो आसा. BJP सरकारने सदांच महिलां खातीर नवी नवी योजना नवे स्किमी उपलब्ध करून दिता. पण ते स्किमी तुमचे पर्यंत पावोवपाचे आमचे आमदार सदांच फुडाकार घेतलेले आसात. आणि आयज तांच्यांनी तुमच्या खातीर एक जी कबड आणि चेअर्स म्हणून टेबलांची जे तुमकां दिवपाचे तेंच्यांनी ठरयलेले आसा. सो आमदाराक हांव तुमचे सगळ्यांतर्फे धन्यवाद म्हणटा. ते उपलब्ध असतात महिलां खातीर आणि ते तुमचे प्रश्नच आयकून घेयनात तर ते फुडाकार घेवन ते पूर्णय करून दाखयतात. आणि आयज तेंच्यांनी खऱ्यांनीच व्हडल्या मनान हांव म्हणटा की अशें खंयच्याच आमदारान आमकां केन्नाच महिलां खातीर अशें करूंक नासतलें. ते तेंच्यांनी आयज करून दाखयलेलें आसा. कालच्यान तेंचे शेड्यूल इतलो बिजी आसा. हांव पळयता तेंच्या वांगडा. हांव कालच्याच प्रोग्रामाक आसलेले. तांच्यांनी फेलिसिटेशनाचो प्रोग्राम आयोजीत कमयतले असो करून तुमी ते धरून तुमी फुडें सरात. ह्यो हांव तुमच्या वांगडा सदांच आसतलो आनी हांव तुमच्या वांगडा आसाय बी सदांच. ताका लागून हांव तुमकां सांगूंक सोदता हे जे पळय आयज आमी हांगासर पेडण्यान आयज तुमकां सगळ्यांक जो आयज ना म्हटल्यार आमचे आख्ख्या पेडण्या हितून 22 विवोज आहा आख्ख्या पेडण्यान. ते आयज कोरगांवसून हांवें स्टार्ट केल्ले आहा. तांकां म्हाका दिसता तेंच्यांनी डिमांड केल्लो कित्याक आमकां सगळ्यांक एक कबड जाय बरें, तशेंच आमकां एक टेबल जाय आनी तांकां एक खुर्च्यो जाय. ते आयज हांगासर म्हाका दिसता कोरगांव आहा ती म्हाका दिसता जमनीर बी बसतात तांकां खुर्च्यो बी ना आनी तांकां कबडूय ना. जेन्ना तुमचे कितें फायली आसा बाकीचे सगळे डॉक्युमेंट्स आहा ते तुमचे आख्खे विवोनी चारूय कबडां तुमकां हाडलेली आसा. तशेंच तुमकां चारूय टेबलां हाडलेली आसा. तुमकां खुर्च्यो हाडलेल्यो आहा. आनी तुमकां कितें कमी पडटा जाल्यार तुमी सदांच म्हाका सांगूं येता केन्नाय कितें आहा जाल्यार. ह्योच गोश्टी न्हू तशेंच तुमच्या भुरग्यांक लागून शिक्षणाक लागून जेन्ना तुमकां खंयसर कमी पडटा तुमकां कितें दिसता आपल्या कडेन जायना त्या भुरग्याक हें करचो न्हू. तुमी कितें आहा जाल्यार म्हाजे कडेन येवचो. म्हाजो जाता इतलो सपोर्ट हांव तुमकां दितलो. तशेंच तुमच्या हांगासर हांवें कोरगांवान खुबशें काम केल्लें आसा तुमकां खबर आसतलें. पूण एवडायज कांय जायना तेजो. आनी खूब जाण म्हाका म्हणटा तूं इतलें काम करता पूण तूं एवडायज करिना. एवडायज करची गरज ना. जे आयज हांगासर तुमी सगळ्यांनी उलोवन दाखयल्लें आसा तितल्यान म्हाका काम केलें म्हणून समाधान जालां. ताका लागून खूब बरें दिसता की आयज सगळीं जाणां हांगासर येयलीं आनी आयज ते विवोचे तुमकां आयज कबड डिस्ट्रिब्यूट करतलो.